तशेंच हांगा आशिल्ले उपस्थित ज्येष्ठ नागरिक, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, खूब आनंद जाता. वर्सा प्रमाणे फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनलाचो लोकोत्सव मनयता आसतना तातूंत उपस्थित रावप. म्हाका याद जाता विठ्ठलान वर्सां पयलीं जे संघर्श केल्लो म्हणटलो हांव शेतकऱ्यां खातीर, आनी शेतकऱ्यांची वाड जावची, ते फुडें सरचे, तांची उदरगत जावची, हे विचारधारान ताणें जे केल्लें ते वर्सा पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता वाडत आसा. मकर संक्रांती शुभेच्छा दिता आसतना खुबशीं महिला एखादी हळदी कुंकमाक गेल्या आसतली, पूण असले जे कार्यक्रम ऑर्गनायज जाता ते खास करून कृषी भाव आनी कृषी भयणींक, शेतकरी भाव आनी शेतकरी भयण जे कश्टकरी समाज आसा तांच्या खातीर आसता की तांकां फुडें एक व्यासपीठ मेळचें, फुडें विचारधारा, शेती कशी आसा, कितें करूंक मेळटा, नवी शेती कितें, ह्या बाबतींत चर्चा करता आसतना, फुडें विचार व्हरता आसतना आपले स्वताची शेताची वाडणी कशी जावची, ऑल्टरनेट क्रॉप कसो आसचो, हे विचारधारान फुडें वचपाक मेळटा. आमच्या कडल्यान बाब गोकुळदास तशेंच उज्वला कितलींशींच वर्सां आतां कंटिन्युअसली सगळे शेतकरी क्लब आमचे पर्वरीचे, तशेंच आल्दोनचे, तशेंच सालिगांवच्या लोकां कडेन संपर्कान जाता तितलो स्किमी पावय, तांकां सपोर्ट दी, हें आमचें चालूच आसा. आनी हें राजकारण न्हय, हें समाजकारण. आनी समाज कल्याण करता आसतना विकसीत भारत समज खरें घडयतले, आमचे जशें नरेंद्र मोदीजी सांगता, जाल्यार तांणी 4 खांब्याचेर बांदणी केल्ली आसा. एक युवा शक्ती, एक महिला शक्ती, एक कृषी शक्ती आनी चवथें गरीब कल्याण. आनी ताच्या खातीर जें कितें करचें पडटा एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान, आमचे रवी बाब नायक आशिल्ले आसतना ताणें एग्रीकल्चर पॉलिसी काडली, इको टुरिजम पॉलिसी काडपाक प्रयत्न केलो, आनी ह्यो पॉलिसी आतां फुडें व्हरपाक जाय. त्यो फुडें व्हरता आसतना फार्मर्स क्लब जेन्ना आसतात ती संघटन अशी आसता की फुडें व्हरपाक ते योग्य तरेन व्हरूंक शकता. एकटो शेतकरी भाव येतलो, एकटी शेतकरी भयण येतली आनी ते सगळें करूंक सोदतले जमना. एक सादें समज शेतान उदक आयलें जाल्यार शेतकरी आधार निधी मेळटली म्हणून आमी जी चपलां जोडोवची पडटा डिपार्टमेंटान, ते पयशे थंयच उरता, फक्त फायली धांवतात. आनी जेन्ना एक क्लब आसता फार्मर्स क्लब, त्या फार्मर्स क्लबाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना अशेंच वतात तेन्ना म्हाका दिसता खुबश्यो गजाल्यो बेगीन वता, सुळसुळीत वता आनी कामाय जाता. हांगा आज ह्या कार्यक्रमाक विविध 2 दीस, वर्सा प्रमाणे 3 दीस विठ्ठल आनी तें पूर्ण संघटन बरें काम करता. तांकां म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी पयले ताळयो मारून तांचें अभिनंदन करपाक जाय. कित्याक अशें एवरी इयर टू इयर ऑर्गनायज करून घेवप, तातूंत पोटान जो पर्यंत तो एक हें नासता, उजो नासता की आपूण करतलो म्हणून, जाल्यार असली कार्यक्रम करपाक खूब कठीण. आनी ह्या सुंदरशा गांवांत हो सुंदरसो कार्यक्रम करता आसतना बाब विठ्ठल पूर्ण ताचे पदाधिकारींक अभिनंदन करता आसतना आल्दोना मतदारसंघान खंय जेन्ना उलो मारला तेन्ना आमचो प्रयत्न आसा लोकां कडेन पावन तांची समस्या समजून तोडगो काडून तांकां सोल्युशन दिवन तांकां फुडें व्हरप. आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकारान मंत्री आशिल्ल्यान डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन आमी पूर्ण तरेन विकसीत गोंय कशें घडोवया हाजेर विचार करतात. इको टुरिजम म्हणलें की आमी पर्यावरण राखून पर्यटनूय टुरिजमांतल्यान कशें एग्रीकल्चरांतल्यान फुडें व्हरपाक कशें मेळटा हाचेरूय विचार करून संकल्पना आमी एक मांडिल्ली आसा आनी ताजेरूय विचार फुडें केल्या. सो सगळें पळयलें जाल्यार एक नवी इकोसिस्टम गोंयांत तयार जाता आसतना सगळ्यांक शेवटी फायदो जावंक जाय शेतकऱ्यांक, जे इतलीं वर्सां म्हणजे आमचे जाणटे जेन्ना शेतान वताले कामेरीचेर डिपेंड आसताले तेन्नाच्यान आतां मॉडर्न इक्विपमेंट्स आयले, पाथवेज तयार जाल्यो, सगळ्यो एक फुडें वचपाक उपलब्धी जाता. आनी ताजो म्हाका दिसता शेतकरी भावान ताजो मॅक्झिमम फायदो घेवचो.